पय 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 हे पय पोटयेन बसून तोंड घालून खाता पय. लोकांक मुख्य जानवरांची खरीच काळजी ना. एक खरें सांगता हांव, कोणाक ना मुख्य जानवरांची काळजी ना. हाडले की कचरे हांगा उडयले झप झप करून. तुम्ही पय एक काळो पाडो आसा, म्हणजे 2 पाडे आसा आनी कशे हांगा उबे रावन कचरे बी खावप. आनी मागीर हांच्या पोटान कितें जालें मागीर कोण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतलो आनी ती जिम्मेदारी कोण. सगळे हांगा कचरे हे पाडे खाता हांगा. सिग्नस हांकां खरेंच सांगता, गोंयचे न्यूजार घालाय. तुमकां रोड दाखयता, एक थिवेम वता आनी एक म्हापश्यां वता. पळय कसो खाता पळय तो पाडो कचरो. हे म्हाका दिसता हो कचऱ्याचो आख्खो नदी जाला, नदी. पळय पळय पाडो कसो कचरो खाता. हे गोंयचे न्यूजार घालूंक सोदता हांव. मातशी स्ट्रीक्ट एक्शन घे. हे हांच्या पोटान कचरो वता मागीर हांकां सिकनेस जाता. पळय म्हजें नांव ओमकार प्रभू, पूण हांव मुद्दम व्हिडियो काडून आयज गोंयच्या न्यूजार घालता. मुद्दम व्हिडियो काडटा आयज. पळय एक जाग्यार हांवें काडलेलो गोंयच्या न्यूजार घातलो, पण आयज हो परत पळय हो हावप. पळय हांच्या पोटान कितें जालें मागीर कोण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतलो. ते लोक घेतले ते कचरे उडोवन गेले ते. तुमीच सांग. तांकां उलोवंक कळना ते एक पयलें, पूण ते खाता कशे तुमी पळय. तांकां कितें जालें मागीर कोण पळयतलो. तांकां डॉक्टराचे हांगा खंय हेच ना काय ना. तांच्या पोटांचे मागीर कोण हें करतलो. सगळी घाण खावप ते आनी कोण उडोवन वता आनी घाण आख्खें हें खावप. पळय पळय हे खरेंच हांव रिक्वेस्ट करता. हांचे सुरक्षीत खातीर हांव खरेंच सांगता की हांकां कर कितें करपाचें सरकार. पळय मुद्दम पळय हो खाता तो. आतां आमचे गोंयचे इतलो कचरो जाला आनी मुख्य जानवर येवन खावप. पळय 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 दाखोवंक सोदता हांव. कोण कचरो उडोवंक वता न्ही तांकां खरेंच म्हणून हांव न्यूजार घालता. म्हजो व्हिडियो काडून आनी हे हाज्या पाड्याचो व्हिडियो करून. कितले लोक हांगा कचरे उडयता, कितले लोक हांगा कचरे उडोवन ते गाय बी खावन वता. तांकां फाल्यां कितें जाल्यार कोण पळयतलो मातशें सांग. हांगा कचरो बी उडोवंक हें करूं नाका. खूब म्हारग पडटा हें. मुख्य जानवर रस्त्यार आड येता कितें जाता. तांकां पयलीं उलोवंक कळना. आमी हांगा म्हणजे कचरो उडोवन वचप, कोणूय येता उडयता आनी हांच्या पोटान खावप, हांच्यानी खावप. पळय पळय कितलो कचरो उडयला रे हांगा. कितलो कचरो रे करासवाड्याच्या रोडार. कितलो कचरो खंय कितें. आनी तांकां तें विश खरेंच घाण उडयता न्ही कोण हांगा येवन ते सगळे विश तांकां कळना तरी आसतना येवन खाता. सरकाराक हांव सांगता जे कोण कचरे उडयता न्ही स्ट्रीक्ट एक्शन घे आनी हांच्या पोटान इतलो कचरो वता. पोट फुगार जाता. पळय मुद्दम पळय.